आमी फाटीं सुद्दां अशाच पद्दतीच्यो आमच्या मतदारसंघाचे अशे जे काही प्रपोजल आयले पयली प्रायोरिटी दिवन अशे तरेचे प्रपोजल आमी पूर्ण केले. तुमकां सांगपाक म्हाका उमेद दिसता की गेल्या 2 वर्सां पयलीं आमी सगळ्या अशे जे कोण अपंग आशिल्ले तांचे कडल्यान अर्ज मागयले, जेंकां हात जाय, जेंकां हात ना तांकां जो जयपुरी किंवा जो बरेचशे हे आहात पळय तांकां अशे जे आर्टिफिशियल हात दिवपाचे, पांय दिवपाचे. जवळ जवळ आमी मेडिकल जीएमसी कडेन कॉन्टेक्ट केलो आनी तांच्या माध्यमातून जवळ जवळ 31 लोकांक म्हणजे अशे तरेचे हे दिवपाचो पयलीं एक फावटी तांकां आपयलें, मेजरमेंट काडलें आनी दुसरें आपूण तांकां सोमतेच फीट करून आमी धाडलें. म्हणून अजुनूय अशें जर कोणी आमचे अपंग आसा तांकां अशे तरेची गाडयेची गरज आसा किंवा अशे तरेचे आर्टिफिशियल पांय जे आसात, हात आसात किंवा हे जे दिवपाचे आसा जाल्यार आमच्या फक्त तुमी नदरेक आमदाराच्या किंवा आमच्या कार्यकर्त्याच्या नदरेक हाडून दियात, तांकां आमी बेगिनात बेगीन ते पावोवपाची आनी थोडीशी मदत करून ते पावोवपाचें काम आमी करतले. सादारण भारतीय जनता पार्टी ही सदांच राजकारणाचें एक सामाजीक कार्य ह्या दृश्टिकोनातून पळयता आनी म्हणून ह्या राजकारणाच्या माध्यमातून जे जे लोकांचे, समाजाचे, गरिबाचे जे जे कितें बरें जाता तें बरें करपाकूच, बरें करपाचें राजकारण भारतीय जनता पार्टी करता. आनी म्हणून आमकां सुद्दां उमेद जाता की तुमी ज्या पद्दतीन आमकां आशिर्वाद दिल्यात, म्हाका जर 4 फावटी तुमी निवडून दिलो, आमच्या आमदाराक तुमी निवडून दिलो आनी अशें हातूंतल्यान जितलें तुमी आमकां काम सांगतले अशे तरेचे लोकांचे अडचणी पयस करूंक जातले तितलोच उमेद, तितलोच आमकां हाजे सारकी बरी गोश्ट अशें आमी मानिना आनी म्हणून अशें तरेचें तुमचें काम करपाक आमकां सदांच उमेद दिसतली. त्यामुळे मागीर विकासाचीं कामां आसूं आनी कसलीं कामां आसूं ही कितें आसा तुमी निसंकोचपणे आमचे कडेन पावपाची गरज ना, आमदारा कडेन पावपाची गरज ना, पूण आमचे कार्यकर्ते आसात, आमचो मतदारसंघाचे अध्यक्ष, पदाधिकारी, मुन्सिपालिटीचे चेअरपर्सन आसा किंवा आमचे कावन्सिलर आसात, तांचे कडेन जर पावयली जाल्यार निश्चितपणे ताची पूर्तता करपाक आमी वेळ काडची. जी जी कामां आमचे कडेन आयल्यात ती बेगिनात बेगीन करून तुमच्या हातांत दिवप, तुमच्या वाड्या वयले आसतले किंवा मतदारसंघाचे आसतले, परत एक तुमकां अपील करता की अशी जी काही डेव्हलपमेंटाची कामां आसतली ती कामां आमचे कडेन पावयात आनी ती करपाचे प्रयत्न ती करून घेवपाचें काम हें आमचें काम आसा तें आमी निश्चितपणे करतले. आयज आमी ह्या वाड्यार कावन्सील वॉर्ड नंबर 5 आमचो सोशल वर्कर फ्रँकी कार्वालो आनी आमचे ह्या जाग्यार राष्ट्रली देवस्थानान आयज आमी हो कार्यक्रम दवरलेलो आसा की आमचो गांवभाव बाब किटू बे बिहार ताका आमी 3 व्हिलर आमचे युनियन मिनिस्टर आयुष केंद्र मिनिस्टर ताज्या हातीन आमी आमचे बाब किटू की आमी 3 wheeler non gear Honda Activa दिल्ली आसा ताका.